मातेवस वांजेल अध्याय 8 वाक्य दोनांत आमी वाचता। कोडकार जेजू मुखार सरपडून म्हणटा, साहेबा तुका मोन आसल्यार तुज्यान म्हाका गूण करूंक जाता। क्रिस्त तय म्हज्या मोगाच्या भाव भिन्यानू आज आमी नियाळचो विशय जावन आसा, मनशा भलायकी आनी मनशा गौरव। संवसारांत जल्मल्लो हरेक व्यक्ती ग्रेस्तकाय शांत समाधान बरी भलायकी आशा जेन्ना आमच्या जिवितांत कश्ट येतना आमी सगळेच कंगाल जाता। जेन्ना आमकां देवसार नाडत आसतना आमी सगळेच सासवता। जेन्ना आमचे थंय आत्मीक शळमळपण घडत आसतना आमी सवाल विचारता आनी म्हणटा, देवा तूं खंय आसाय। संवसारांत जल्मल्लो हरेकलो समाजांत मान गौरव आशेता, पूण जे आमी आशेता ताचे विरोधच आमकां समाजांत घडटा। आनी असलीच परिस्थिती ह्या कोडाच्या पिडेंत आसल्या मनशां थंय आमी पळयता। ताका समाजांत हांव ते भायर दवरतात, ताची असली परिस्थिती जावन आसली। कित्याक इस्रायलाच्या समाजांत जो कोण कोडाच्या पिडेक वळख जाता ताका तांणी समाजांत भायर दवरत आसले। कोणाकी कोडाची पिडा जाल्यार ताका अशुद्ध म्हूण लेखत आसले। कोणाकी कोडाची पिडा जाल्यार त्या मनशाक दुसऱ्यान आपुडल्यार ताका अशुद्ध म्हूण आपयत आसले। आनी ज्या कोडाच्या मनशाक बाकी सामान्य मनशां धावन ताका पयस ते दवरत आसले। आनी असली एक परिस्थिती ती जावन आसली। आनी हांगासर आमी पळयता जेजू जुदेव समाजांत जल्मून जुदेव संप्रदाय जाणा असलो व्यक्ती हांगासर येता आनी ह्या कोडाच्या मनशाक तो आपलो हात लायता आनी ताका गूण करता, बरी भलायकी दिता आनी ताका मनशाचो स्थान मान आनी गौरव ताका दिता। आनी आयच्या ह्या वाजेलांत मनशाचो गौरव आनी मनशाची भलायकी जेजू कशें उर्जीत करता म्हणलें आमी जाणा जालें। आनी हें सत आमी तीन हंतांनी समजूयात। पयलें जावन आसा, जेजू थंय भावार्थान येयल्ल्या मनशान जेजू स्विकार करता। विलियम बाकले बायबलाचेर शर्मा बरयतलो व्यक्ती म्हणटा, संवसारांत कठीण आनी विशेष पिडा जी मनशाक एकामेका थंय पयस करता ती पिडा जावन आसा कोडाची पिडा। आनी हो कोडाचो मनीस जेजू लागीं येता, जेजू लागीं विस्वासान तो येता। जेजू ताका गूण करतलो म्हणलेलो तो समजता आनी जेजू ताका गूण करतलो म्हणलेलो भावार्थ घेवन जेजू तो सवाल विचारता आनी म्हणटा, तुका मोन आसल्यार साहेबा तुज्यान म्हाका गूण करूं जाता। आनी हें ताचो भावार्थ जाणा जालो, जेजू ताका गूण करता। आनी हांगासर आमी पळयता ह्या मनशां थंय आसलो भावार्थ, जेजू ताची कोडाची पिडा गूण करता आनी ताका मनशाचो गौरव दिता। दुसऱ्या अंतर आमी पळयता जेजू ताका गूण करून आशेता। जेजूचें जिवीत आमी नियाळ पळयल्यार कोणीय कश्टांत आसल्यार जेजू ताका स्पंदन करतालो आनी ताका आदार दिवंक प्रयत्न करतालो। आतां जेजून पयस जावन ह्या मनशाक आपोडयत आसले, पूण जेजू पयस जावन ताका आपोडना, लागीं येता, आपोडता आनी ताका गूण करता। आनी कित्याक जेजू तशें करता? मार्कासो वांजेल अध्याय 1:14 आमी वाचता, जेजू येता ताका आपोडता, कित्याक जेजूक ताचेर दया आसली। आनी ह्या खातीर जेजू ताका आपुडता आनी गूण करता। आनी हांगा सर परतून आमी पळयता जेजू ताका बरी भलायकी दिता आनी मनशाच्या गौरवान ताका लेखता। आनी तिसऱ्या अंतर आमी पळयता जेजू ताका संपूर्ण रितीन गूण करूंक प्रयत्न करता। जेजू जुदेव समाजांत जल्मल्लो व्यक्ती संप्रदाय जाणा असलो व्यक्ती आसुनी ह्या कोडाच्या मनशाक तो आपुडता, गूण करता, ती तेरे सोडना। तो म्हणटा मोयजेचे नियम तूं पाळ, मोयजेन तुका कितें सांगलां तें तूं याजकाक मेळ, तेणें सांगल्या प्रमाणे तूं कर। आनी हांगासर आमी पळयता जेजू नियमां पाळटा, ताची कुडीची पिडा गूण करता, सांगताच मनशाचो गौरव ताका दिता। जरा रितीन आमचें जिवीत आमी आज नियाळ पळयलें। कोरोना पिडे जावन आमी कसकून आसा, एकामेकाक आमी पळयना, एकामेका थंय आमी उलयना, कोण कसो आसा, कोण कितें करते आसा आमकां खबर ना। आमच्याच कुटुंबांनी आमी आज
एकमेकातही सांगता राहून जिनी सांगणार असल्या संदर्भात पुरतून चला। आज आम्ही आमच्या कष्टांत असल्या भावा बहिणीतही कसे स्पंदन करता जाऊन या पिडेत असले मनीस करोना मनीस आमकां मेळ्ळ्या तांचे थंय आमची प्रतिक्रिया आसली घडीभर चिंतून पडले आनी अकरेक आमी सांगचे जाल्या उत्पत्ती पुस्तकांत एक संविधान सव्वीसांत आमी वाचता देवान आमकां हरेकल्याक आपल्या सारक्या आनी सुरूपायेचो करूं आसला। सपोज म्हाका देवाक प्रभू जाय आमी एकामेकां थंय देवाक प्रभू जाय कित्याक हरेकलो देवाचें प्रतिरूप जावन आसा। देखून आमचे थंय वेगळाचार करचें नाका आमचे थंय पंगड आनी विंगड जावचें नाका बगार एकवटीत मनान आमची पवित्रसभा आमची समाज आमचे संवसारांत आसलो भाव बांदव पूण आमी बांदून हाडूंक प्रयत्न करया। मनशाची भलायकी खातीर आमी वावरुया आनी मनशाचो स्थान मना खातीर आमी वावरुया। देव आमचेर आपलो आशिर्वाद काडूं। आमीन।